मॅडम ह्या दिसांनी गोंयान एक इश्यू रेज जाता म्हणल्यार हावजी तंबोला तो एक ट्रेडिशनल जाता ताचेर तुमचे व्यू कितें आहा? पळय कितें आसा न्ही हावजी म्हटल्यार आमी पयलीं कितें आसताली न्ही भुरग्यापणान ती हावजी खेळपाक सामकी उमेदीन धांवताली आनी कितें आसा जो जिखले ताका कितें बारीकशे प्रायज मेळटाले। आतां हावजीचो कितें म्हटल्यार रंग दुसरो जाला, हावजीचो रंगूच दुसरो जाला। कित्याक आतां हावजी जेन्ना घेता आनी लोक इंट्रस्टान सामको खेळपाक बी वयता आनी कितें बर्थडे आसलो जाल्यार हावजी खेळटा, लग्न जालें मागीर सगळें काम जाल्या उपरांत हावजी खेळटा। अशें खेळून न्ही गांवां गोंयच्या लोकांक एक उमेद कशी आसताली ह्या हावजीची। आनी आतां आमकां दिसून अशें येयलां की हावजीचे 50,000 1,00,000 अशें प्रायज दवरता म्हणून। हे प्रायज दवरता की जुगारा भशेन ताका आतां लोकांनी चालू का केलें। जे एक बेश्टे खेळ दवरलेलो उमेदीचो खेळ जो आसलेलो आनी अचानक जर ताका आतां इतले प्रायज दवरपाक लागले की जळामळा लोक त्या पयशांक लागून हावजी खेळपाक हांगासून थंय थंयसून थंय खंयसून खंय येता आनी हावजी खेळपाक चालू करता। हेका लागून कोणी तरी बंधन घातलें अशेंय म्हणून फाटल्या दिसांनी आमी आयकलेलें की पुलिसांनी तांकां स्टॉप केलें म्हणून। अशें करनाका पळय हावजी गेम पळय आसा ती एक बऱ्या भशेन बसल्यान टायमपास करपाक लागून हो गेम आसा। ह्या गेमीक आतां जुगाराची जर हे दिता जाय कॅसिनोचे हे जर ताका दिता जाय जाल्यार आमी कितें म्हणूंक शकता। पण हावजी खेळची लोकांनी पण येदी व्हडले प्रायज लावन हे करून बेश्टेच आनीक त्रास करून घेवचे न्हू अशें तरी म्हाका दिसता। तुमी म्हणटा एक नॉर्मल एमावंट आसता आनी ट्रेडिशनली जाता नॉर्मल एमावंट तेजेर जाल्यार ओके आहा म्हणटा तुमी, हाय एमावंट आसपा जायना ना। कित्याक आमी ल्हानपणा पासून ह्या हावजीची आमी आयकत आसा, ल्हानपणा पासून कॅथलीक लोक जाल्यार बारीक कामाक कितें करुया हावजी खेळुया आनी आमची फ्रेंड सर्कल आसता कितें करुया हावजी खेळुया असो एक तो गेम असो आसतलो उमेदीचो घेवन आनी एकमेकांक दाखयनासतना टीक मार्क करून ते मागीर म्हाजें सगळें सुटलें अशें म्हणून जो कोण पयलो हे जाता ताका ते प्रायज मेळपाचें आसता। आनी हे ते व्हडले प्रायजां केन्ना आमी आयकोकूच ना। आमी आतां इतले हे जाले ल्हानाची व्हड जाली आमी इतली प्रायजां आतां आमी आयकता कितल्यो हजारां म्हणजे लाखांनी प्रायजां दवरले वयता आनी हेका लागून एक लोकांक त्या गेमीचेर आकर्शक चड जाल्ल्या अशें आमकां दिसून येयलां हालींच्या थोड्याचे आसचे हावजी आसचे लोकांनी खेळचे पूण प्रायजाक लागून दवरून आपले ट्रेडिशन म्हणजे जो खेळ आमचो आसा गोंयान कितें अख्ख्या हिंदुस्तानान हो गेम खेळटा आसतले हावजीचो ट्रेडिशन करून अशें हे करून पयशे डिमांड वाडून जुगारा भशेन ताका नांव दिवचें न्हू अशें आमचें म्हणणें। एक्चुअल मेन प्रोग्रामान जेन्ना रिसेस टायम आसता एक्स्ट्रा टायम आसता हे तेन्ना खेळप आसता। आतां कितें जालां की लोक स्पेशली हावजीच खेळपाक वयता एमावंट हाय आहा म्हणून, हाजेर तुमी कशें पळयता? तेच सांगता न्हू की बेश्टो टायमपास करूंक जाय, सगळें काम जालां आतां कितें करुया टायमपास म्हणून हावजी खेळुया अशें म्हणटा। आमी पिकनिकेक गेली जावं खंय तरी न्हंयच्या देगेक न्हांवपाक गेली तर कितें करुया आतां मातशें न्हांवन जालें न्हू थोडे वगत हावजी खेळुया अशें म्हणून खेळपाक एक उमेदीचो हे आसता। आनी आतां तो डिमांड प्रायज पळय दवरला तो लाखांनी दवरल्या कारणान लोक खंयसून ते म्हणटा वचून तो खेळटा आनी लोकांचे मागीर चिंतप कशें जाता आनी मागीर एक दुसऱ्याक अरे पळय व्हडलो जुगार कसो जाला आनी ताकाच लागून मातशें झगडी जावंक शकता, मारामारी जावंक शकता, खंय तरी क्रायम वाडूंक शकता। हेका लागून लोकांनी मातशें तेजेर लक्ष घालपाचें, प्रायज मातशें थोडे दवरले मजेचो तो गेम, मजा करपाचो तो गेम, सगळ्यांक टायमपास करपाचो तो गेम तो बेश्टोच खंय तरी ताका रंग वेगळो लावचो न्ही आनी रंग दुसरो करचो न्ही। आनी हेकाच लागून आमची मागणी आसा की पीस उरचें आमचें गोंय। सरकारान ताका मान्यता दिवपाक हरकत ना कित्याक तो टायमपासच जाता पूण ताका एमावंट जर चड दवरता जाय ताका लागून मागीर फाल्यां क्रायम कितेंय घडोवंक शकता अशें दिसता। तुमकां लास्ट क्वेश्चन मॅडम, तुमी केन्ना खेळ्ळा हावजी पयलींच्या टायमार बा? ल्हान आसतना आमी खूब फावटी खेळ्ळा, हालीं सुद्दां म्हणजे 2-4 वर्सां पयलीं सुद्दां हांव बॉम्बे म्हाज्या फ्रेंड सर्कल आमच्या सवेराक लागून आमी गेल्ले तेन्ना बेकार बसली घरा कडेन कितें करुया मॅडम आमी हावजी खेळुया अशें म्हणटा आनी आमी 4-5 जाणां म्हणजे घरांतल्या घरानूच 4-5 जाणां मेळून आमी ते हावजी खेळटाले। हांवें म्हाजे कडेन खरें म्हणलें ते हावजी खेळपाचे ते हेय बी आसा की आमी समर कॅम्पाक बिंपाक लागून न्ही मुद्दम अशें कालू सालमेदान समर कॅम्प जेन्ना हे केल्लो तेन्ना मुद्दम हावजीचो गेम तो दवरतालो आनी बारीकसो तो प्रायजूय दवरतालो समर कॅम्पाच्या वेळार तेन्नाय हांव खेळटालें तेंच्या वांगडा हेका अशें खंय तरी कसली तरी हें आसतना अशें समर कॅम्प खेळपाक खरें म्हणटलें आवडटा ती गेम पळय अशी आहा भुरग्यांक जावं जाणट्या नेणट्यांक सुद्दां ती गेम कोणेय खेळची
कित्याक बसून न्ही ते फक्त टीक मार्क मारपाचो नंबर येता तो टीक मार्क मारपाचें अशें आसता तें खेळची ती गेम कोणी अशी आसा आनी खेळपाक उमेदूय येता तितून आनी प्रायज पण अशें दवरून ताका जुगाराचें नांव दिवचें म्हणजे कॅसिनोचें नांव दिवचें ना अशें आणि तितून एक म्हणल्यार मॅम हावजीन जल्दी फाय आसता आनी ती चड व्हडल्या टायमाची ती गेम आसना सो ओके हा म्हणटा तुमी फकत अमावंट कंट्रोलान हाडपाचो अमावंट कंट्रोलान हाडपाचो कित्याक हावजी आज आनी कालची गेम न्हय ही कितली तरी वर्सां जाली लोक हावजी खेळटा मुद्दम खेळटा घरांनी बसून फॅमिलीचो लोक सुद्दां त्या गेमीक खेळटा ते कितें आसा नंबराचेर ह्या आसता सगळें ताका खेळपाक लागून विरोध करचो न्ही कोणें पण अमावंट जो आसा ताका लागून मातशें लेस दवरून कित्याक अमावंटाक लागून फाल्यां झगडी जावंक शकता क्रायम वाडूंक शकता हे सगळें जावचें न्हू म्हणूनच मातशें कंट्रोल दवरपाक जाय आनी म्हाका त्या गेमी बद्दल हांव काय तितून ब्लॅकमेलिंग जावंक शकना जावं कितें तरी कोण तरी हें करतलो चिटींग करतलो अशेंय बी ना तितून म्हाजे कडेन जे नंबर आसा ते हांव टीक मारतलें जालें जाल्यार हांवें दाखोवपाचें येस म्हणून काबार अशें आहा म्हणटकूच त्या गेमीचे बद्दल स्वच्छ गेम ती पण पयशांचो डिमांड चड आसचो न्हू अशें आमकां थँक्यू